साकोड्ड्या रगडा न्हंयची पातळी आनी नेट वाडिल्ल्यान व्हडलीं झाडां येवन पुलार शिरकल्यांत, जेका लागून पुलाक धोको निर्माण जाला। येरादारीचे आडमेळी निर्माण जावपाचो भंय जाला। हो प्रश्न पंचायतीन गंभीरतायेन हाताळचो थळाव्यांनी मागला। पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट। भरपूर पावस जाल्ल्या कारणान जी झाडां फूग मारून जी झाडां पडिल्लीं आसा आनी जे व्हाळा कुशीक वो नदीक नाला कुशीक जी झाडां आसा ती सगळीं व्हाळांत पडटात आनी जी व्हळून येतात आनी अशेंच रगडा नदीक जे झाडां पडून ती येवन साकवाक आनी जे पुलाक भितर पडिल्ले आसा हो पूल केन्नाय पडूंक शकता ती झाडां जर काडली ना जाल्यार। ताका लागून लोक मागता डिझास्टर मॅनेजमेंट येवचे आनी तांणी पळोवचें आनी ती बेगीचे बेगीन क्लियर करची अशी लोकांची मागणी आसा। हांव सारको साकोड्ड्या म्हणजे देवळी हे रगड्या न्हंयच्या पुलाचेर आसा। तुमी पळयतले आसतले की ह्या रगडा न्हंयचेर उदक खूब येयल्लें आसा, पावस खूब पडलेलो, उदक खूब येयलें, पूण पावसा म्हणजे उदकाची कांयच भिवपाची गरज ना। मेन प्रॉब्लेम आतां कितें जाला, ह्या रगडा न्हंयचे हे पयलींचे ओल्ड ब्रीज आसा, दोनी मायनिंगा लागून जे कसब केल्ले तेका आतां कितें जालें, हे व्हडले पावस पडून सुद्दां थंयसर लाकडां व्हडलीं लाकडां ते एका खांब्यान हे जाल्ले आसा, स्टक जाल्ले आसा, ब्लॉक जाल्ले आसा, जेणे करून उदकाचो फ्लो आसा तो आडवल्या कारणान जे पुलाचेर लोड येवपाची शक्यता आसा। सांगपाचें इतलें मुद्दे आनी मिडियमाक सरकाराक सांगपाचें एकूच उद्देश आसा की हे दोनी ब्रीज आसा पळय न्ही, जे ब्रिजार दोनी लाकडांच्यान ब्लॉक जाल्ले आसा आनी हे दोनी ब्रीज हे बोलकोड्या म्हणजे तांबडे सुर्ला, धारग्या आनी मलपण हे गांवांक व्हेरी इम्पॉर्टंट ब्रीज आसा। समज हे ब्रिजाक जर कितें जालें म्हणजे लोड येवन जर कितें जर हानी जायत जाल्यार हे लोकांक खूब त्रास जावपाचे आहा। कारण तुमी गोंयभर पळयत आसा प्रत्येक कडेन रिटर्निंग वाल पडत आसा, पूण देव बरो आहे, पूण हे पयलींचे ब्रीज बरे घटसाणीन आजून पर्यंत घटसाणीन आसा। पूण आतां हांव गोवोरमेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता, तशेंच पंचायती कडेन म्हणजे साकोड्या पंचायतीचे हे सायडीच्यान सरपंच हेच वाटेन वयता, तेंच्यांनी ते ब्लॉक जाल्ले लाकडां मातशी काडची जेणे करून त्या पुलाचेर लोड येवचो ना आनी हो पूल मातसो बरो उरतलो, टिकाऊ आनी मातसो कितलींशीं वर्सां टिकतलो। हांव परत एक हंबल रिक्वेस्ट करता इवन कन्सर्न आमदाराक की WRD मार्फत ते मातसो लाकडां पळय व्हडली ब्लॉक जाल्या पळय ती काडची आनी तो उदकाचो फ्लो मातसो सारको वेवस्थीत जावचो जेणे करून पुलाक हानी जावची ना अशें हांव गोवोरमेंटा कडेन मागता। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खनगांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।